पण आमी सायबर क्रायमान आतां आमकां दिसून आयला की दिसान दीस सायबर क्रायमाची केशी ज्यो आसा त्यो वाडत वयता. हांवें हांव तर सायबर क्रायमान गेलें आनी थंयसर पेडणेकार आसा पळय PI तेजे कडसून हांवें हो मुद्दम मागून हाडला कित्याक लोकांक अवेरनस करप हें चड गरजेचें आसा. आजकाल तुमी पळया एक म्हयनोभर मायज जालो प्रत्येक तुमी कोणाकूय तुमी फोन करता जाय तुमकां फोना वरसून येता. तुमकां एक्सिडेंट तुमच्या भुरग्यांक एक्सिडेंट जालो म्हणून तुमकां कॉल येतलो, तेजें ऑपरेशन आहा म्हणून कॉल येतले, तुमकां आनी कितें तुमच्या भुरग्याक किडनॅप केला म्हणून फोन येतलो, तुमकां आनी कितें अशें म्हणून कितें तरी काना कडेन सामकें घणा जाता. पूण लोक तेजो कांयच उपयोग करून घेना. लोक तरी सुद्दां लोक सायबर क्रायमान आपल्याक कितें तरी आपलो फोटो आसा तो घातला आनी आपली लज काडल्या जावं आपल्याक असो त्रास आसा, आपल्या बँकेतले सगळे पयशे व्हेल्या, OTP कोणाक तरी दिलो, अशें करून ज्यो केशी चल्ल्या पळय सायबर क्रायमान ते दिसान दीस वाडटा. आमी लोकां कडेन सांगूंक येयल्या पुन्हा की हो जो नंबर आसा हो तुमी डायल करपाचो ताबडतोब आनी जी एडवर्टायज तुमकां मोबायलाचेर येता त्या हेजेर तुमी लक्ष दिवपाचें. ही कितें कटकट अशी म्हणून तुमी कुशीक काडपाचें न्हू. हांव खूब जाणांक पळयता कितें कटकट लागल्या गो फोनाचेर, सदां उठून फोन करता, चालू जालो आमी कोणाकूय लागता जाल्यार बारा कोण ते एकटी बायल उलयता सामकी सांगता ती तुमकां अशें जावंक शकता, तुमकां तशें जावंक शकता, तुमी तुमचे कडसून पयशे काडपाचो कोण प्रयत्न करूंक शकता. पूण ही गजाल खरी आसा. दिसान दीस सायबर क्रायमाच्यो केशी वाडल्या. जशे पुलीस स्टेशनार केशी आसता तशी आतां सायबर क्रायमाचेर केशी जावंक लागली आनी तुमी पळयात थंयसर डेलीचे थंयसर FIR जावपाक लागल्या आनी लोकांचे पण सगळेंच काम कितें आमी पुलिसाच्या हातीन सोडपाचें अशें आसना. पुलिसांनी आमकां अवेरनस करता, पुलीस आमकां सांगता की हो नंबर डायल करा, तो नंबर डायल करा, पण लोक तेंच करिनासतना भलतेंच करूंक सोदता. आतां हांव मुद्दम सांगूंक येयला, हेज्या पयलीं आमी सांगलेलें आनी आतां हो नंबर पळय 1930 पळय आसा हो सायबर क्रायमाचो आसा आनी ह्या नंबरा वरसून तुमी लोकांक म्हणजे पुलिसांक कॉल करूंक शकता. कोणाचे कॉल घेताना कोणी एक्सिडेंट जालो म्हणून सांगतलो तुमकां बँकेनसून अमकें दिवपाचें येयलां, अमकें तुमकां पयशे येयल्या ताका लागून तुमकां 1 रुपया भर म्हणटाले, मागीर तुमचो तो OTP मागतले, तुमचे आसलेले बँकेचे सगळे नांव नमोद जातले, तुमचो चेडो हॉस्पिटलान एडमीट नासता, तुमचो बापूय हॉस्पिटलान एडमीट नासता, पूण खंयचो कितें काय चवकशी करपाची. थंय तांकां सगळें कितें दिवच्या पयलीं हो नंबर डायल करा. तुमी आमचे मागणें आहा तुमचे कडेन की हो नंबर तुमी डायल करा, व्हेरीफाय करा आनी मागीरूच तुमी फुडलें पावल उखला. मागीर पुलिसांच्या नांवान शंक मारपाक नाका, ना कोणाच्या नांवान शंक मारपाचें ना. पयशे गेले, आमचो भुरगो खंय आसा खबर ना, भुरग्याक कितें जालें म्हणून कळना, अशें करून आवय बापायक एटेक येवंक शकता. बापायचो म्हणजे चेड्याक आपल्याक कितें तरी जालें, एकुलतो एक भुरगो आसल्या कारणान आनी ताका एक्सिडेंट जालो, तो सिरियस आहा अशें म्हणून जर आयकून बापायक ते सडनली डायबिटी हाय जावपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. म्हणून आमचे परत आनी परत तुमकां रिक्वेस्ट आसा, सायबर क्रायमाचे केशी वाडलेल्यो आसा आनी तुमी हो डायल 1930 पळय आसा हो तुमी डायल करपाचें अशें आमचे तुमकां मागणें आसा. प्लीज हेजेर तुमी नोट करपाचें. OTP कोणाक दिवपाचें न्हू म्हणटा तुमी? OTP दिवपाची न्हू. तुमकां कोण मागल्यार कोण म्हणटा बँकेचो येता तांकां OTP दिवपाचो. बँकेचो तुमकां OTP BTP कितें येता, बँकेन सरळ वचा न्ही तुमी ताका. कोण मागता तुमचे कडेन OTP? वचा न्ही. आपूण फाल्यां येता म्हणून सांग न्ही ताका. OTP ताका तेन्नाच कित्याक दिवपाक जाय? वचा तुमी बँकेन दुसरे दिसा. पळय तुमी बारीकशे कामाक लागून जर तुमी अडचणीन उरले जाल्यार फाल्यां कितें जातलें? तुमचेंच नुकसान जातलें. कित्याक आळशीपणा कित्याक? त्या बँकेन जर बाबा येता म्हणून सांगपाचें आनी मागीर सायबर क्रायमाक फोन करपाचें की आपल्या कडेन तो OTP मागता, मातशें प्लीज चॅक कर. ना जाल्यार तुजो मनीस कोण तरी आहा तो बँकेक धाड. बँकेन तुमचो कोणाचो तरी एकट्याचो नंबर तुमी दवरपाक जाय की आपल्याक असो बँकेनसून कॉल येयला, खरें आसा खोटा बँकेन विचारा न्ही तुमी. हॉस्पिटलान तुमकां खंयच्या हॉस्पिटलान आहा तें व्हेरीफाय करा. एक्सिडेंट जालो म्हणटा, सिरियस आहा म्हणटा, अमके पयशे भर म्हणटा, त्या हॉस्पिटलाचे हें आसा जाल्यार तुमी चवकशी करा. वचा थंयसर. पयशे धाडपाचे बिडपाचे ते भानगडी करूं नाका. तुमी कश्टान जे लागीं केल्ले आसा तो कोण तरी खावपाक सोदता आनी हेका लागून हें सद्या वाडलेलें आसा. हें सद्या इतलें वाडलेलें आसा प्रकरण की जो तो नागोवपाचें. घरान तुमी मातशें ना म्हणटा भितूर सरता, चोरीचें हें आसा आनी सायबरानसूनय बी चोरी चल्ल्या, लोकांक बदनाम चल्ल्या, लोकांक ब्लॅकमेल चल्ल्या. ह्यो सगळ्यो गजाली चल्लेल्यो आसा. लोकांनी सावध जावप चड गरजेचें आसा. थँक्यू मॅडम.